नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, सध्याचे मंत्रिमंडळ हे फक्त 11 सदस्यांचे आसा, जे पयलीं 12 जाणांचे आशिल्ले, आनी जो एलावड आंकडो आसा आमकां गोंयाक तो 12 जाणांचो आसा. पूण मध्यंतरीच्या काळांत रवी नायक गेले आनी तांची जागा ही रिकामी उरली. खरें म्हणल्यार तांच्या जागेचेर तांच्या चल्याक डायरेक्ट मंत्रीपद दिवन मागीर बाय इलेक्शनाक वतले अशें एक सादारण अदमास आशिल्लो, पण तो जालो ना. आनी आतां परिस्थिती अशी आयल्या की इलेक्शन लागीं आयलां आनी सद्याच्या सरकाराचेर एक थोडो दबाव आसा की आतां एक मंत्री खंयच्याय परिस्थितीन जाता तितल्या बेगीन वाडोवपाक जाय. आतां हो मंत्री कोण? पयरच मुख्यमंत्री सावंत म्हणजे प्रमोद सावंत आनी प्रदेश अध्यक्ष बीजेपीचो दामू नायक हे दिल्ली वचून आयले आनी अशें सांगता की ह्याच चर्चे खातीर तांकां दिल्ली आपोवन घेतिल्ले की आतां एक जो मंत्री घेवपाचो आसा की किंवा एक पद जे रिकामी आसा तें जाता तितले बेगीन भरून लोकां मुखार वता आसतना एक आनी कितें तरी एडिशनल कितें तरी करपाचें हें दाखोवप लोकांक की आमचे कडेन फूल कॅबिनेट आसा आनी आमी लोकां खातीर फूल फोर्स घालून आमी काम करता, अशी सादारण इमेज आतां सरकार लोकां मुखार हाडपाक सोदता. हो मंत्री कोण? जाका घेवपाचें आसा तो मंत्री कोण? हाचे वयल्यान सद्या फाटल्या कांय दिसां सावन गोंयांत मोठी चर्चा सुरू आसा. खुबशे जाणांचें म्हणणें की सद्या लोकसंख्येच्या तुलनेत मराठा कम्युनिटी कडेन मंत्रीपदां चड आसा. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल मुख्यमंत्री मराठा कम्युनिटीचो, दुसऱ्या क्रमांकाचो मंत्री विश्वजीत राणे हो मराठा कम्युनिटीचो, आनी तिसरो जो मंत्री आसा तो सुभाष फळदेसाय हो मराठा कम्युनिटी. सो अशे एकूण 3 मंत्री आसा. जी गोंयची सगळ्यांत मोठी कम्युनिटी आसा भंडारी कम्युनिटी, ते कम्युनिटीचो मात फाटल्या बऱ्याच तेंपा सावन म्हणजे सादारण आतां थोडे दिसांनी वर्स जातलें एकच तांचो मंत्री आसा. रवी नायक गेल्या उपरांत एक जे मंत्रीपद आसा कम्युनिटी कडेन तें सुभाष शिरोडकराच्या रुपान, आनी बाकीचे एक पद जें आशिल्लें तें आतां रिकामी आसा. कॅथलीक कम्युनिटीचे 2 मंत्री आसा, एक मोविन गुदिनो, एक बाबूश मोन्सेरात. खारवी समाजाचो एक प्रतिनिधी आसा निळकंठ हळर्णकर. एसटी कम्युनिटीचो रमेश तवडकर मंत्री आसा, पण दुसरें जें पद पॉवरफूल पद आसा सभापती तें एसटी कम्युनिटी कडेन आसा गणेश गांवकाराच्या रुपान. बाकीची जी पदां आसा तातूंत एक ब्राह्मण जी टक्केवारीच्या तुलनेत सामकीच गोंयांत कमी आसा, एक सादारण 1% बी इतलें पॉप्युलेशन आसूं शकता, पूण त्या कम्युनिटीचो एक मंत्री आसा सुदीन ढवळीकर, पूण तो मोगो पक्षाचो जो युतीचो घटक आसा ह्या सरकारांत. आनी एकूण सारस्वत कम्युनिटी जी टक्केवारीच्या हातूंत एक 2 ते 3% एकूण लोकसंख्येच्या तुलनेत आसा, आनी तांचे 2 मंत्री आसा. तातूंत एक मंत्री आसा तो दिगंबर कामत आनी दुसरो रोहन खंवटे. खंय तरी हो इम्बॅलन्स आसा अशें आतां केंद्राच्या लिडरांकय दिसपाक लागलां. कारण मराठा कम्युनिटीचे 3 आनी भंडारी कम्युनिटीचो 1 ही जी तुलना आसा ती खंय तरी बीजेपीक त्रासदायक जाता काय कितें अशी एकंदरीत परिस्थिती आसा. कॅथलीक कम्युनिटीचे तशे 2 जाण आसा ऑलरेडी, सो खूब चिंता करपाची गरज ना. पण एक चर्चा अशी फुडें आयिल्ली की रिकामी पदाचेर निलेश काब्राल, जाका ह्या पयलीं काडिल्लो म्हणजे ताका मंत्रीपदा वयल्यान देंवोवपाक सांगिल्लो, आनी दुसरें जें एक नांव संभाव्य नांव येता तें दिलायला लोबोचें. जी महिला आसा आनी महिला आरक्षणाच्यो ज्यो गजाली बीजेपी आतां नेटान करता ते हातूंत समजा जर दिलायलाक घेतलें जाल्यार एकूण खुबशे जे कांय इम्बॅलन्स सद्या दिसतात, आनी खास करून सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या कॉन्ट्रोवर्सीच्या निमतान एक खंय तरी कम्युनिटी दुखावल्ली आसा. थंय खंय तरी एक परत
एक बॅलन्स करपाच्या दृश्टीन डिलायरा लोबोचें नांव मंत्रीपदा खातीर फुडें येवपाक शकता असो एक अदमास आसा. सगळ्यांत आनी एक म्हत्वाची थियरी जी आमी ह्या पयलीं सांगल्या, जी BJP करूंक शकता म्हणून, पूण तो BJPन करूं ना. पूण ह्या वेळार तशें BJP कितें करतले काय कितें. रितेश नायक हाका डायरेक्ट मंत्रीपद दिवप आनी मागीर इलेक्शनांत जेन्ना तो देंवतलो तेन्ना ताका मंत्री आसतनाच ताका इलेक्शनांत देंवप आनी फोंडेचो सीट जिखप अशी एक स्ट्रॅटेजी सद्या BJP करता अशें आयकपाक मेळटा. रितेश नायकाक जर घेतलो जाल्यार भंडारी कम्युनिटीचे 2 सदस्य मंत्रिमंडळांत आसतले आनी लोकां मुखार वता आसतना BJPक सांगपाक ते बऱ्याक पडटले. अश्यो खुबश्यो अश्यो थियरी आसा. पण हें करता आसतना आनी एक शक्यता जी सांगता, जी व्यक्त केली वता ती मराठा कम्युनिटीचो एक मंत्री कमी करून आनी दुसऱ्या कोणाक तरी चान्स दिवप अशें चल्लां. तातूंत सुभाष फळदेसायाचें नांव हें परत परत फुडें येता. सुभाष फळदेसायाक कडेक काडप, ताचे कडेन संगणनात्मक कितें तरी जबाबदारी दिवप किंवा एखादें पावरफूल अशें महामंडळ ताचे कडेन दिवप आनी एक थोडोसो बॅलन्स मेंटेन करपाचो प्रयत्न करप अशें घडपाक शकता. घडटलेंच अशें ना. पूण तशें जर जालें जाल्यार BJPक थोडोसो स्पेस आनी मेळटलो. म्हणजे 2 मंत्री तांकां डायरेक्ट इंडक्ट करपाक मेळटा नव्यान मंत्रिमंडळांत. आनी अशे वेळार जशें आमी सांगलां की जीं नांवां फुडें येता तातूंतलीं 1-2 नांवां मंत्रिमंडळांत येवपाक शकता. हें वर्स निवडणुकीचें वर्स आसा. BJPची सद्याची जर परिस्थिती पळयली, लोकप्रियतेचो जर विचार केलो जाल्यार हें सरकार लोकप्रिय ना अशेंच म्हणचें पडटलें. वेगवेगळ्या विशयांचे विळखे ह्या सरकाराक सद्या पडल्या. तातूंत खास करून जमनी संदर्भांत जे खुबशे विशय तयार जाल्या राज्यभरांत, ते विशय BJPच्या आतां खंय तरी मुळार येवपाक लागल्या. खास करून एक सोंपता म्हणल्यार दुसरो, दुसरो सोंपता म्हणल्यार तिसरो, तिसरो सोंपता म्हणल्यार चवथो अशे एका फाटल्यान एक विशय हे लोकां मुखार येवपाक लागल्या. आनी जनमत BJPच्या बद्दल हें खंय तरी पाड जालां किंवा तें आनी पाड जावपाच्या मार्गार आसा. ताचो पयलो विशय हो सुरू जालो IIT प्रोजेक्टा वयल्यान. जो कोड्रा आसा तो स्क्रॅप करचो पडलो. दुसरो जो विशय जालो तो हरमलाच्यान स्टार्ट जालो. ते लोक आयले चाल करून TCPच्या ऑफिसाचेर ताणें धडक मोर्चा हाडलो, घेराव घातलो. ते उपरांत चिंबलचो विशय जालो, जो युनिटी मॉलाचो आनी जो प्रशासकीय स्तंभ हाच्या विरोधांत लोकांनी मोठें आंदोलन केलें. कितले तरी तेंप ते चलयलें आनी सरकाराक जेरीक हाडलो. तो विशय जालो, तो स्क्रॅप करचो पडलो. मागीर जो विशय जालो तो शिरदोनचो विशय जालो. तो विशय विरेश बोरकारान लावन धरलो. लोकल MLA आनी बेमुदत उपोशण सुरू केलें आनी खंय तरी थंय सुद्दां सरकाराक माघार घेवची पडली, दिमी मारची पडली लोकां मुखार आनी तोय विशय सरकारान सोडून दिलो. आतां जो ऐरणीचेर विशय आयला तो विशय हो कारापूर सरवणाचो विशय हो प्रामुख्यान सद्या सरकाराक खूब त्रास दिवपाक लागला. आनी इतलो मोठो प्रोजेक्ट जो एका कंपनीन थंय सुरू करपाचे सद्याचो एक यत्न चलयला ताका सरसकट मोठ्या प्रमाणांत लोक विरोध करता. तातूंत फक्त लोकलच आसा अशें ना, पुराय गोंयचे लोक थंय आतां हळू हळू जमा जावपाक लागल्या. हो विशय कसो कावंटर करप हो मोठो प्रश्न सद्या सरकाराचेर आसा. मुख्यमंत्री आपल्या परीन लोकांक कंपेन्सेशन आनी बाकीच्यो गजाली तातूंत घुसपावंक सोदता, पूण लोक आयकपाच्या तयारीन ना. थंय कुळां ना अशी एके वाटेन मिनिस्टर सांगता, TCP मिनिस्टर, पण रेकॉर्डाचेर थंय ना म्हळ्यार 74-78 कुळां आसा. सो तोय विशय आतां लक्षांत सगळ्यांच्या येवपाक लागला. आनी खुबशे आनी नवे जे क्लेमंट आसा की जी थंय जमीन आपली आसा म्हणून सांगपी खुद्द राणे फॅमिलींत तेय लोक आसा आनी बाकीचे लोक आसा. अशें करून एक विशय एकाचेर एक विशय वाडत आसा
आनी खंय तरी सरकाराक ताचो दिसपट्टी निवडणुकीच्या तोंडार आतां त्रास जाता अशी परिस्थिती आसा. सो ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर मुख्यमंत्री आनी प्रदेश अध्यक्ष BJPचो तांकां कोयर दिल्लीत तातडीन आपयले आनी चर्चा जाली. तातूंत एक चर्चा ही मंत्रिमंडळ विस्ताराची डेफिनेटली आसा. दुसरी चर्चा ही ह्या संदर्भांतय आसूंक शकता अशें खुबश्या जाणांचें मानप आसा. खास करून हे जमनीचे विशय हे सरकाराच्या विरुद्ध परत परत कित्याक येता असो तो प्रश्न आसा. आनी ज्या तरेन ते टॅकल जावपाक जाय तशें ते टॅकल जायना. मिराबागचो विशय सुद्दां सरकाराक ज्या तरेन फाटीं घेवचो पडलो, तें उदक आडोवन तें दुसरे कडेन दुसऱ्या मतदारसंघात व्हरपाचो जो विशय आशिल्लो तो लोकांनी लावन धरलो आनी थंय सुद्दां सरकाराक खंय तरी इतल्या वायट तरेन मारतें घेवचें पडलें की सरकार पूर्ण ह्या विशया वयल्यान एक्सपोज जाला. सरकाराची धोरणां सारकी ना, ती लोकविरोधी आसा. सरकाराची जमनीची धोरणां ही सगळीं आपल्या भोवती खूबी आसा. कारण ह्या जमनीच्या आनी ह्या प्रोजेक्टाशी संबंद मंत्र्यां कडेनय आसा. खुबशे मंत्री जमनीचे वेव्हार करपाक लागल्या. साखळी बिचोली आनी बाकीचे कडेन कितलेशेच विशय आतां जमनीचे आनी थंयच्या प्रोजेक्टाचे विशय आतां दिसान दीस फुडें येता. आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर फाल्यां जर इलेक्शन जाता जाल्यार BJPक खूब त्रास ताचो जावपाक शकता अशे सगळे हे विशय आसा. तुर्ताक जो विशय पयलो प्रायोरिटीचेर आसतलो तो मंत्रिमंडळ विस्ताराचो आसतलो. आतां केन्ना ताची घोशणा जाता हाची आतां वाट पळोवची पडटली. कारण खंयच्याय क्षणाक खंयच्याय खिणाक गोंयांत मंत्रिमंडळ विस्तार जावपाक शकता. प्रश्न एकच उरता तो एक मंत्री काय दोन मंत्री. कारण दोन जर मंत्री करपाचे जाले जशें हांवें सांगलां एका मंत्र्याक काडचो पडटलो, ताच्या जाग्यार एक आनी रवी नायक हांच्या जाग्यार एक अशे दोन मंत्री घालचे पडटले. पण हे मंत्री कोण, म्हणजे ह्या जाग्यांचेर कोणाक संदी मेळटली हो विशय, हो खरो प्रश्न आसा. ताका लागून खुबशे जाण जे स्वताक त्या जाग्याक योग्य समजता, त्या पदाक योग्य समजता अशे कितलेशेच जाण आसा. आनी तांच्या भितर आतां खंय तरी एक वेगळ्या तरेची शांतपणान चडावड सुरू आसा. तातूंत आतां कोणाचें पारडें जड आनी कोणाच्या बाजून खंय कितें पडटा हें एक येवपी दिसांनी सगळ्यांक दिश्टी पडटलें. पण चड करून एखादी महिला ही मंत्री जावपाक शकता आनी ती जर महिला जाली जाल्यार ती डिलायला लोबो आसतली. ह्या विशीं आतां कोणाच्या मनांत दुबाव ना. जर मंत्री जाता जाल्यार जशें आमी सांगलां तातूंत 2-3 नांवां आसा. एक रितेश आनी दुसरें नांव आसा तें निलेश काब्रालाचें. पयलच्या जें अधिवेशन आटोप तें घेवचें पडलें त्या अधिवेशनांत एक स्पिकर म्हणजे स्टँडींग हाजेर आसता, कमिटीचेर जे स्पिकर आसता तातूंत निलेश काब्राल हो खुबदां त्या पोजिशनाचेर बसतालो, आसनाचेर बसतालो सभापतीच्या. आनी ज्या तरेन ताणें कामकाज आटोपून घेतलें, ज्या तरेन थोडोसो आपलो एक हे वापरून जाका आमी एक जरब म्हणटा ती वापरून ताणें ज्या तरेन कामकाज हाताळ्ळें तें खरें म्हणल्यार सरकाराच्या बाजून आशिल्ले अशें खुबशे जाण म्हणटा. आमी म्हणचे ना कारण सभापतीच्या कामकाजाचेर उलोवपाचो आमकां अधिकार ना. पण तें एप्रिशिएट बऱ्या तरेन जालां हें तितलेंच खरें. निलेश काब्राल हो खंय तरी रिजल्ट दिवपी असो एक मंत्री पयलीं आशिल्लो. दुर्दैवान ताका वचचो पडलो मध्य दर्जे काळांत PWDच्या त्या स्कॅमाच्या हातूंतल्यान. आतां तो तातूंत आशिल्लो नाशिल्लो ह्या विशीं आमी कांय उलयना, पण ताका वचचो पडलो. एक बरो मंत्री अशें लोक म्हणटा. आतां जर ताका चान्स मेळटा जाल्यार परत कॅथलिकांचो जो हांवें विशय सांगला तो थोडोसो आनी सरकाराक एक बॅलन्स त्या विशयाचेर करपाक मेळटलें. तर डिलायलाक चान्स मेळटा जाल्यार महिलांचो विशय जो सरकार आतां महिलांचे रिजर्वेशना वयल्यान जे छाती ठोकपणान सांगत आसा सो थंय सांगपाक मेळटलें की आमी महिलांक संदी दिली. किंवा रवी नायकाच्या चल्याक डायरेक्ट मंत्री करून ताका खंय तरी ते सीट जिखपाची तयारी फुडेंची
हे सरप्यार करपाक शकता आनी परत भंडारी कम्युनिटीकय थोडेशे अपीज करपाक किंवा तांकां सांगपाक की बाबा चल तुमचेर आमी अन्याय करूं ना, आमी आनी एकाक मंत्रिमंडळांत संदी दिल्या. सो अशे तरेन हें राजकारण सद्या फुडें वचपाक लागलां आनी येवपी दिसांनी आनी खुबश्यो अश्यो घटना घडामोडी ह्यो पळोवपाक मेळटल्यो. तुर्ताक मंत्रिमंडळाचें कितें जाता हें रोखडेंच आतां येवपी दिसांनी आमकां दिसतलें. तो मेरेन आमी थांबुया आनी आमी तुमची रजा घेता. पण आमी मांडिल्ले विचार, आमी सांगिल्ले कांय गजाली जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सांत नोंदयात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.